सगळ्यांक पळय हा लागी लागी यो थैंक यू जय जय राम कृष्ण हरी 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 तुमकां वारकरी मेळपाक गेले हय पयलीं जर आमी तुमकां कित्याक मेळपाक गेले तें कारण सांगता पयल्यान पयलीं मेन म्हणल्यार आमी हे आमचे वारकरी जे आहा ते सगळे आमचे आमोणचे वारकरी आसा वेगवेगळ्या वारकरी संप्रदाय जे आहा त्या ग्रुपांक ते वारयेक वयतात जवळ जवळ आतां हांगासर 30-32 सुमार आमचे वारकरी आसा पयल्यान पयली गोश्ट म्हणल्यार आमकां दोतोराचें अभिनंदन करचें दिसता कारण दोतोरान एनावन्स केलां की आमी पंढरपुराक वारकरी भवन आमी बांदतले म्हणून तो विचार दोतोर फुडें व्हरतले अशें आमी अपेक्षा बाळगता आनी तें भवन बेगीन जावचें अशी आमी देवा कडेन पांडुरंगा कडेन आमची मागणी करता त्याच प्रमाणे आनीकूय खुबश्यो अश्यो गोश्टी आसा जाका दोतोर पात्र आसा अभिनंदन करपाक सांगपाचें म्हणल्यार आतां वचून पळय नवीन पळय दोतोरान पळय अनावन्समेंट केलें की 1972 पयलींची घरां जी आसा ती आमी सगळे रेगुलरायज करतले म्हणून सगळ्यांच्या दोतोरान मोठ्यान ताळयो मारून अभिनंदन करचें अशें हाचेर पयलीं खुबशीं सरकारां जाल्या पूण खंयच्याच सरकारान ह्या बद्दल विचार करूंक ना दोतोराक आमच्या 4 सायड आसा फुडें कितें घडटलें तें दोतोराक आतांच खबर आसता एका लागून दोतोर कितें पळय तेजी पळय कितें पळय करपाक जाय पळय न्हू तें आतां ते सद्या आमचे तांकां देवान अशीच बरी बुद्ध दिवची आनी ह्या फुडें बी आमचे कितें पळय गोंयच्या लोकांचे प्रजेचे जे प्रस्न जे आहा ते सोडोवचे अशें म्हणून हांव देवा कडेन मागता आनी आमोण्यांतले वारकरी खास करून जे पंढरपूर वता ते म्हाका मुद्दामून मेळपाक येना हांव खरोखरूच तांचो आभारी आसा कारण तेंच्या निमित्तान विठोबाचें दर्शन हांगासर जालें अशें म्हणपाक कांयच हरकत ना कारण चलत पंढरपुरा वता हें खूब व्हड काम आसा आनी हे सगळे जाण वेगवेगळ्या वारींतल्यान पंढरपूर वता जरी म्हटलां तशें पंढरपुरांतलें वारकरी भवन गोवा वारकरी भवन हें जाता तितके बेगीन आमी ऑलरेडी करस्पॉन्डन्स करीत आसा कलेक्टरा कडेन आनी देवेंद्र फडणवीस मुख्यमंत्री महाराष्ट्र हांच्या कडेन तेंच्यांनी जागो दिना फुडें तें बांदपाकूय आमी सुरवात करतले आनी वारकऱ्यांचें तें एक सोयीचें ठिकाण सुद्दां जातलें जे हजारांनी वारकरी आतां पंढरपूर वचपाक लागले इन फ्युचर एका थंयसर पावल्या उपरांत एक दिसाचो जो रेस्ट घेवपाक जाय तें सगळ्या खातीर बरें ठरता चलो चलो चलो